रामनगर हांगा आसा. आमच्या मदीं आमचे आमदार GSIDCचे चेअरमॅन केदार नाईक, ZP संदीप बांदोडकर, तशेंच रामनगर ग्रामस्थ. आज आमी हांगासर ट्रान्सफॉर्मर घातिल्लो आसा आनी तुमी पळयलां आसतलें आमचो आमदार लायट, उदक आनी रस्तो हेजेर तेणें सगळ्यान पयलीं प्राधान्य दिल्लें आसा. आनी वयता त्या जाग्यार तेणें रस्ते तशेंच उदकाचो तशेंच लायटीचो समस्या सॉल्व केल्लो आसा. ही जी आमची कामां जाता ती म्हणजे युनिटीक लागून आमच्या बरोबर आमचो CMूय आसा, आमदारूय आसा, तशेंच ZP आसा. आनी ह्यान फुडेंय अशीच बऱ्या पैकी कामां जातली आनी करून घेतलो अशें हांव आमच्या रेश मागोश सगळ्यांक सांगूंक सोदता. आयज आमी रामनगर बेती हांगासर आसात आनी आयज हांगासर ह्या ट्रान्सफॉर्मराच्या उक्तावणाक आमच्या मदीं आमचे सालिगांव कॉन्स्टिट्युन्सीचे आमदार तशेंच GSIDCचे वायस चेअरमॅन श्री केदार नायक आसा, गांवचे सरपंच सुष्मिता पेडणेकर, बाकी सगळे पंचायत मेंबर्स आनी ह्या गांवचे सगळे नागरीक मोठ्या संख्येन हांगा उपस्थित आसा. हांगासर खूब लायटीची समस्या आसली आनी तरेकवार आमच्या आमदारा कडेन हेजी तक्रार येत आसताली, पूण आमदारान ते तकलेन घेवन हो प्रपोजल बेगीनच्या बेगीन हांगासर करून घेतलो. म्हाका दिसता 2 ट्रान्सफॉर्मर ह्या वाठारांत केल्ले आसा. आमदारान हे लायटीचे जावं रस्ते आमचे सरपंचान सांगलेले आसा, रस्ते जावं उदीक हेजेर चड प्राधान्य दिल्लें आसा आनी ह्या हितून लोकांचे गरज्यो कश्यो भागतल्यो हेजेर सदांच तेणें भर दिल्लो आसा आनी हितून तरेकवार तेजी कामां ह्या कॉन्स्टिट्युन्सींत जायत आसा. आमी पळयता आयज हांगा ट्रान्सफॉर्मर जालो, सगळे रस्ते जाल्ले आसा, उदकाचे प्रॉब्लेम आसले, ते उदकाचे प्रॉब्लेम सॉल्व करपाचें तेणें हातीन घेतलेलें आसा. किल्ल्यान येता त्या दिसांनी म्हाका दिसता एक ओवर टँक जावपाचें आसा, जावं ते 15 MLD प्लांट जो किल्ल्यान इंडस्ट्री कडेन जावपाचो आसा. हितून चडांत चड कामां तेणें हातीन घेतलेलीं आसा. हांव मागता लोकां कडेन सदांच ताका असोच तेजो साथ दिवचो आनी तेज्या वांगडा रावचें. जी आमची उदरगत आसा ती करून घेवची. सगळ्यांक नमस्कार. आज आमी रामनगर रेस मागसच्या रामनगर वाठारांत आसा आनी आयज मी पळयलां हें उक्तावण जें जालां ट्रान्सफॉर्मरांचें, जें जवळ जवळ 22 लॅक्साचो एस्टिमेट आशिल्लो आनी 22 लाखाचो ट्रान्सफॉर्मर हांगा आनी मातशें आमी सायडीन गेलेलो आनी एक सेकंड आमी इनॉग्रेशन करतले तो 24 लाखाचो ट्रान्सफॉर्मर. असो करून ह्या वाठारांत जे बेतीन एरियाचो सबंद जो इशू आशिल्लो हे म्हाका दिसता ह्या 2 ट्रान्सफॉर्मरांच्या भितर सॉर्ट आवट जातलो. तशेंच वेऱ्या सुद्दां हे दिसांनी आमी कंटिन्युअसली वेऱ्या, नेरूल ह्या सगळ्या वाठारांनी जे ट्रान्सफॉर्मराची गरज आशिल्ली म्हणजे लायटीचो संबंदीत ज्यो इशू आसा ते सॉर्ट आवट करपाक ट्रान्सफॉर्मर जावं ज्यो अंडरग्रावंड केबलिंग आसूं नाजाल्यार ओवरहेड लायन्स आसूं हे सगळे म्हाका दिसता आमी कंटिन्युअसली करीत आसा. आनी हे करता आसतना आमचे जिल्हा पंचायत मेंबर संदीप भाई तशेंच आमची सरपंचा सुष्मिता पेडणेकर आनी तेंचे पुराय सगळे पंचायत मेंबर आमचे सदांच आमी एक टीम म्हणून काम करता. आनी सगळ्याकून व्हडलें हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचे शेख बाब आनी JE प्रितेश आसा, तेंचो साथ आमकां सदांच आसा. सगळे लायनमॅन केन्नाय फोन केलो जाल्यार सदांच राती 2 आसूं नाल्यार सकाळीं 5 आसूं एक फोन केलो जाल्यार ते सदांच आमकां धांवून येता आनी हांगा पावतात. तशेंच एफिशियंट JE आनी AE हांव सदांच म्हणटलो शेख आनी प्रितेश कंटिन्युअसली आमकां सपोर्ट करीत आसा कितले वर्सां जालीं. आनी जे ह्या वाठारांत इशू आशिल्ले हे इशू आमकां सुटावे करपाक लागून तांचो साथ मेळ्ळा. आमी एक टीम वर्क म्हणून मॅडमीन सांगला तशें अंडर द लिडरशीप ऑफ ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत आमी काम करीत आसा. आनी सगळ्याकून इम्पॉर्टंट म्हाका दिसता ह्या वाठारांतले सगळे जे लोक आसा ते सगळ्या वाठारांच्या लोकांचो आमकां सदांच आशिर्वाद आसा. जावं ते पंचायत मेंबर आसतना, सरपंच आसतना, MLA जाता आसतना तांचो पुराय साथ आमकां सदांच आसा, तेंचें पुराय समर्थन आमकां आसा, तेंचे आशिर्वाद आमकां आसा आनी तेंचो आशिर्वाद मेळटा. ताका लागून आमी ही सगळीं कामां आमी फुडें व्हरूंक शकता. हांव तेंचे कडेन सगळ्यां कडेन आनी एकदां आव्हान करता की असोच आमकां साथ फुडल्या आमच्या कार्यकालांनी तेंच्यांनी दिवचो. आनी तुमच्या माध्यमांतल्यान हांव आनीक लोकां कडेन सांगूंक सोदता की 26 जानेवारी एक 15-20 वर्सां जालीं एक ओवरहेड टँक जी गौतम हॉटेला कडेन पेंडींग आसा आनी ताजो फायदो आमकां पिलेन आनी सांगोळडा ह्या वाठाराक जातलो. सो आमी इनॉग्रेशन तेजें ऑनरेबल चीफ मिनिस्टराच्या हातान सकाळीं 11 26 जानेवारीक दवरलेलें आसा, बऱ्या दिसाक दवरलेलें आसा. तुमच्या माध्यमांतल्यान सगळ्यांक हांव रिक्वेस्ट करता की त्या दिसा सगळ्यांनी येवचें, कित्याक थंय येवन तुमी आमकां थंय तुमचे म्हणजे
पर्सनली जर थंय विजीट केलें जाल्यार आमकां एक बरी उमेद येता, आमकां एक बरी ताकद मेळटा काम करपाक लागून. ताका लागून सगळे 26 जानेवारीकूय त्या दिसा आमच्या त्या इनॉग्रेशनाक येवचें. तें व्हडलें काम आसा, तें ओवरहेड टँक आनी एक संप आसा करोडांनी रुपया मोडून सरकारान आमकां तो सपोर्ट केलेलो आसा.